सगळ्या म्हज्या नीज गोंयकारांक बरो दीस जावं येता। आयज तारीख 30 तारीख मायाची आयज गोवा स्टेट फूड दीस मनयतात। 20 वर्सां पयलीं आमचें गोंय कांय सोबीत आनी सुंदर आसलें। आयज आमचें गोंय काबार जायत येता, निसंटन जायत वता, जायत्यो मर्डर्स जातात, जायत्यो रेप जातात। हे सगळे भायले येवन आमच्या गोंयांत सेटल जाल्यात म्हणून। आयज आमचें गोंय आमकां उरतलें काय, आमच्या भुरग्यां पासत उरतलें काय, आयज आमचे जागे आमच्या भुरग्यांक घेवंक मेवतले काय, हें चिंतपाची चड गरज आसा। आयज पंचायत आसात, म्युनिसिपालिटी आसात, तुमी ताका रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून एक पंच, सरपंच, कावन्सिलर्स म्हूण हाडटात, पूण ते तुमच्या विलेजीक लागून झगडटात काय, वो ते बिल्डरांक रियल इस्टेटींक सपोर्ट करता काय, हें चिंतचें। आयज एक कॉमन मनीस एका पंचायतांत एका म्युनिसिपालिटींत गेल्यार ते 10 पावटी मारूंक लायतात। सो हें आमी गोंयकारांनी चिंतचें आसा, ना तर एक दीस येतलो आमी गोंयकार भायले जातले आनी हे भायले आसात ते गोंयकार जातले। आयज हे भायले येवन कुमदार लँडाचेर आमच्या जाग्यार ते घरां बांदतात आनी तांकां पंचायत वा म्युनिसिपालिटी दोळे दाखोवन एनओसीस दितात, एप्रुवल दितात। ते कशी मेवतात तेंय तुमी विचारची गरज आसा। हांव युथा लागीं मागतां, भुरग्यां लागीं मागतां, तुमी ते पंचायत ग्रामसभांक वा म्युनिसिपालिटी मिटिंग्स आसतात तेन्ना तुमी पार्टिसिपेट जावंक जाय, तुमी आयकोंक जाय कितें चलता तें थंय। आयज आमी हें गोंय चेंज करतले जाल्यार आमचें सिस्टम चेंज करपाक जाय, नाल्यार आमचें गोंय केन्नाच चेंज जावचें ना। चेंज करतलो जाल्यार आयज एक गोंयकारा लागीं आसा, न्हू एक सरपंचा लागीं, एका पंच लागीं, एका कावन्सिलरा लागीं, एक गोंयकारा लागीं आनीक ह्या मिटिंगेक वचपाची चड गरज आसा आनी विचारपाचें आसा कित्याक हें एप्रुवल दिलां तें। सो आमचें गोंय रंगतलें जाल्यार हांव मागतां गोंयकारां लागीं तुमी भायर सरोंक जाय आनी आमी गोंय राखचें। देव बरें करूं।